हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी. तर भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रांत कितें दिसता? हें चित्र कसलें? ह्या चित्रांत तुमकां कोण कोण दिसता? हय, आजो आजी, मम्मी, डॅडी आनी 2 भुरगीं आसात न्हू. तर ह्या चित्राक आमी कितें म्हणटात? हो एक कितें आसा हिंगा? हय, हो एक घराबो. दीस इज अ फॅमिली. तर आयज आमी एक नवो पाठ शिकतलीं आनी त्या पाठाचें नांव जावन आसा अनयाचो घराबो. तर भुरग्यांनो, हांव आतां पाठाचें वाचन करतलें, उपरांत हो पाठ तुमकां एक्सप्लेन करतलें. ओके, चलात तर. अनयाचो घराबो. हांव अनय आनी म्हजी भयण आबा. आमी आवय बापायचीं अपुरबायेचीं भुरगीं. हांव आनी आबा आंगणांत खेळटात. आजी आमकां काणयो सांगता. आजो आमकां पासयेक व्हरता. सांजे वेळार आमी पडवेर जमतात. मनांतलें एकामेकाक सांगतात. देवाक नमन करतात. शेनवार आयताराक काका काकी आमगेर येतात. हांसतात, खेळटात, दीस उमेदीन सारतात. तर भुरग्यांनो, हो आसा अनयाचो घराबो. आतां हांव अनय. अनय म्हणटा तो एक ल्हान भुरगो आनी ताका एक भयण आसा. आनी म्हजी भयण आबा. ताका भयण आसा, ताचें नांव आबा. अनय हो एक ल्हानसो भुरगो आनी ताका एक भयण आसा. ताचें नांव जावन आसा आबा. तुमकांय बी अशी एक भाव भयण आसतली न्हू. हय, आमी आवय बापायची अपुरबायेचीं भुरगीं. अपुरबायेचीं म्हणजे मोगाचीं भुरगीं. तुमी बी तुमच्या आवय बापायची मोगाचीं अपुरबायेचीं भुरगीं न्हू. हांव आनी आबा आंगणांत खेळटात. आतां अनय, हांव म्हणजे अनय तो ल्हान भुरगो आनी ताची भयण कोण? आबा. हीं दोगांय आंगणांत खेळटात. आंगणांत म्हणजे तुमच्या घरा मुखार भायर जो जागो आसता जंय तुमी खेळटात, तुमच्या घरा कडेन आसतलो न्हू, थंय तुमी खेळटात. तशेंच त्या आंगणांत, त्या घरा मुखार जो जागो आसा, थंय अनय आनी ताची भयण आबा दोगांय वांगडा खेळटात. तर भुरग्यांनो, ह्या चित्रांत तुमकां 2 भुरगीं दिसतात न्हय. तर त्या पाठांत असोच एक भुरगो अनय आनी ताची भयण आबा आसता. आनी तीं दोगांय तांच्या आवय बापायचीं मोगाचीं वा अपुरबायेचीं भुरगीं. तुमी आसात तशीं तिवूय बीन तांच्या आवय बापायचीं अपुरबायेचीं भुरगीं. आनी तीं अशीं आंगणांत खेळटात. ह्या चित्रांत तुमकां दिसतात न्हय भुरगीं खेळटात तशीं तिवूय खेळटात. जशीं ह्या चित्रांत भुरगीं घराच्या आंगणांत खेळटात. आंगण म्हणजे जो सुवात आमच्या घरा मुखार आसता तो. ओके. आजी आमकां काणयो सांगता. आजो आमकां पासयेक व्हरता. आजी म्हणजे कोण? हय, आमची आजी, ग्रँडमदर. ती तांकां दोगांयकूय कितें करता? अनय आनी आबाक काणयो सांगता. काणयो म्हणजे स्टोरी सांगता. तुमकांय बी तुमची आजी स्टोरी सांगता न्हू, काणयो सांगता न्हू अशें. हय, आनी आजो कितें करता? तांकां पासयेक व्हरता. आजो आमकां पासयेक व्हरता. तुमचो आजो वा आजी तुमकां पासयेक व्हरता आसतली न्हू अशीं. हय, तशेंच अनय आनी आबाचो आजो तांकां असोच पासयेक व्हरता. पासयेक म्हणजे भोंवडेक व्हरप. तर भुरग्यांनो, ह्या चित्रांत तुमकां दिसतात न्हू, ती आजी आसा ती त्या भुरग्यांक स्टोरी सांगता वा काणयो सांगता. अशेंच तुमच्यो आजयो बी तुमकां सांगता आसतल्यो न्हू. तर तांची आजी अशी तांकां काणयो सांगता. आनी आजो कितें करता? अनयाक आनी आबाक पासयेक व्हरता. तुमचो आजो तुमकां असोच व्हरता आसतलो न्हू केन्ना केन्ना. हय, तर अनयाक आनी आबाक तांचो आजो असो पासयेक व्हरता. सांजे वेळार आमी पडवेर जमतात. सांजे वेळार म्हणजे इवनिंग टायम तीं सगळीं एकठांय येवन पडवेर जमतात. पडवेर म्हणजे आंगणांत न्हू आं, जे तुमच्या घरा भायर, दारा भायर बॅल्कनी वा जागो आसता, जी सुवात आसता, थंय तुमी चेर वा खुर्ची घेवन बसतात. तशेंच तीं त्यांच्या घरा भायर पडवेर त्या सुवातेर येवन तीं
सगळी एकठांय जातात. जमतात म्हणजे एकठांय जातात आणि बसतात. मनांतले एकामेकाक सांगतात. थंय ती बसतात आणि सगळे आपल्या आयची दिसा कितें जालें सगळे खबरो एकामेकाक सांगतात. तर पडवेर म्हणजे जी आमच्या दारा भायर जी स्वात आसता वा बॅल्कनी टायप अशी जागो आसता ताका पडवेर म्हणटात. सो ताचो घराबो पुराय घराबो पडवेर येवन जमतात, बसतात ती आणि मनांतले एकामेकाक सांगतात. आपल्या मनात जे आसा ते एकामेकाक शेअर करतात. तुमची अशी फॅमिली मेंबर्स येवन बसतात आसतलीं, सांजची खबऱ्यो मारता आसतलीं न्हू. आणि मागीर कितें करतात ती देवाक नमन करतात, देवाची पुजा करतात वा आमी रोजरी करतात न्हू सांजची, आमी देवाक वात लायतात. सो देवाक नमन करतात. नमन म्हणजे प्रेयर करतात ती. ओके. सो तुमी बी अशी देवाक नमन करतात न्हय, प्रेयर बीन करतात न्हू तुमी. हय. तर अनय आनी आबाचो घराबो असोच देवाक नमन करतात वा प्रेयर करतात. ओके. तर सांजे वेळार ती अशीच पडवेर जमतात. पडवेर म्हणजे जी दारा भायर जो जागो आसा थंय. आणि ती एकामेकाच्या काळजान जे आसा जें तांकां शेअर करपाक जाय ती गजाली करतात, एकामेकाक शेअर करतात. आणि मागीर उपरांत ती देवाक नमन करतात. दे प्रे टू गॉड. देवा कडेन मागणें करतात. दे बाव डावन अँड प्रे टू गॉड. देवाक नमन करतात. शेनवार आयतारा काका काकी आमगेर येतात, हांसतात खेळटात, दीस उमेदीन सारतात. शेनवार आयताराक म्हणजे सॅटर्डे संडे. कोण येतात तेंगेर? काका काकी. काका काकी म्हणजे अंकल आंटी. तर ती तांगेर येतात. काका म्हणजे डॅडीचो भाव न्हू आणि काकी म्हणजे कोण? डॅडीच्या भावाची बायल. सो ती तांगेर येतात. ती ते करतात, उमेदीन हांसतात, बरी गजाली करतात, च्या पितात, हांसतात, खेळटात, दीस उमेदीन सारतात. ती तो दीस तांचो उमेदीन म्हणजे एन्जॉय करतात, हॅपिली एन्जॉय करतात. सो आमगेर बीन कोण असोच काका काकी आत्या बीन कोणूय येयलीं जाल्यार आमी तशेंच तांच्या वांगडा टायम स्पेंड करतात न्हू, हांसत खेळत. तुमची कजन्स येयल्या तांच्या वांगडा तुमी खेळटात न्हू. तशेंच तांगेर बीन काका काकी शेनवार आयताराक येता तेन्ना ती हांसतात, खेळटात आनी तांचो दीस बरोच उमेदीन ती सारतात. तर हो आसलो अनयाचो घराबो. तर आय होप भुरग्यांनो तुमकां हो पार्ट समजलो आसतलो. चला तर फुडें पळोवया. अक्षर अभ्यास. ग, म, ब, अ, य, र, त, न, स. तर भुरग्यांनो ग ह्या अक्षरान खंयचे शब्द जाता? ग गणपती. म ह्या अक्षरान मको. ब ह्या अक्षरान बट. ह्या अक्षरान अनस. अनस. यश. यश मीन्स टू विन. यश. र अक्षरान रगडो हे शब्द जाता. तण. तण म्हणजे ग्रास. थण. न ह्या अक्षरान नळ उत्तर जाता. सत्तर. 70. 70. उतरां पेटूल. अपुरबाय. अपुरबाय म्हणजे मोग. अपुरबायेची मोगाची. अपुरबाय. मनांतलें. वॉट इज देर इन आवर मायंड. मनांतलें. खेळटात मीन्स प्लेईंग. काणयो. काणयो म्हणजे स्टोरीज. पासय वॉक. नमन टू प्रे ऑर टू बाव. सांजवेळ इवनिंग. उमेदीन मीन्स हॅपिली. उमेदीन.
टू बी हॅपी, उमेदीन. आयकप उलय गोळय बरय. ग ह्या अक्षरान खंयची शब्दां जातात? गणेश, गवो, गदा. आता भुरग्यांनो आमी हांगा पळोवया. चित्र पळय आनी पयलें अक्षर सांग. सो फर्स्ट चित्रान तुमकां कितें दिसता? कोण तो? गणपती. सो पयलें शब्द ग. दुसरें आसा तें चित्र मको, म. तिसरें आसा तें चित्र कितें तें? नतें, जे बायलो नाकान घालतात तें नतें, न. उपरांत चित्र आसा तें खंयचें? कितें तें? रगडो, र. मागीर आसा तें कितें? कवलो म्हणजे जे आमी बटर मिल्क वा बटर करपाक यूज करतात न्हय, ताका इंग्लिशीन चनर वा विस्क म्हणटात. ह्या उपरांत तुमकां एक व्हिडिओ येतलो, तो आमी थंय कवलो कितें म्हणटात तें पळोवया. तर भुरग्यांनो तुमी हो व्हिडिओ पळयात. हाका कवलो म्हणटात, जे आमी मिक्स बटर मिल्क करपाक वा फ्रेश बटर करपाक आमी एक यूज करतात. ओके, तें एक ट्रेडिशनल टूल, ताका कोंकणीन कवलो म्हणटात. ओके, अक्षरां जोडून तयार जालीं उतरां वाचुया. अक्षर जोडून जें उत्तर तयार जालां तें आमी पळोवया. ब, य, ण ही तिनी अक्षरां जोडून शब्द जालां तें बयण, बैण. अ, न, य ही तिनूय अक्षरां जोडून आमचें उत्तर जालां तें अनय, अनय. तिसरें शब्द न, म, न. न, म, न ही तिनूय अक्षरां जोडून आमचें उत्तर जालां तें नमन, न, म, न, नमन. आमी अक्षरां गळोवया. मको, ब, बट, न, नळ, न, नतें, यश, रगडो, तण, सत्तर, सत्तर. तर हो आसलो आमचो पाठ अनयाचो घराबो. भुरग्यांनो, आय होप तुमकां हो पाठ समजलो आसतलो. आनी तुमकां हो व्हिडिओ बी आवडलो आसतलो. तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या व्हिडिओक लायक, कमेंट, शेअर आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. मोग आसूं. थँक्यू.